कोर्ट सारकिल्ली सुवात नितळ दवरपाची गरज आसा। कोर्टाचो नितळसाण करपी स्टाफ खंय आसा? वास्को कोर्टात मात्तूय नितळसाण ना, कायदो खात्यान हाचेर लक्ष घालचें म्हूण शंकर पोळजी उलयला। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। हॅलो फ्रेंड, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर। आयज हांव आमच्या वास्को कोर्टान येयल्लो आनी कोर्ट सीन आसलेलो हांव, आनी हांवें एक गोश्ट नोटीस केली की कोर्ट जे आहात न्हू, जे कोर्ट रूम आहात ज्या जाग्यार जज बसता त्या जाग्यार वयर गैराव बिराव बीन सगळे कडेन सारकें क्लीन ना, कांय ना। वयता थंय डस्ट जाल्लेली आहा, अनहायजिनीक सारकें। गॅलरीन तेंच्यांनी तुमी कचरो बिचरो बीन उडयला, कळ्ळें तुका? सो हांव म्हणटा कितें सांग, कोर्टाचो जो क्लिनींग स्टाफ आहा न्हू तो कितें करता? आयज तुमी कोर्टान पर्सनली हांवें सांगलां म्हणून म्हाजेर विश्वास ठेवू नाका। पर्सनली येया आनी कोर्टान आमच्या वास्कोच्या पळया कितली डस्ट एक्युमुलेट जाल्लेली आहा ती, आनी इट इज इन टोटली अनहायजेनीक कंडिशन। बरेंतले बरे लोक आमचे काम करता, हांव कोणाक ब्लेम करिना। वॉट अबाउट द क्लिनींग स्टाफ, वॉट दे आर डुईंग, कितें रे? सो हांव लॉ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, हे जे कोर्ट्स आहात न्हू हांगा प्रॉपर स्टाफ अपॉयंट कर जे क्लिनिनेसाकूच तुमी हें करतले म्हणून। कित्याक जज हो एक आमचो रिस्पेक्टेड पोस्ट आनी तो आमकां न्याय दिता। कोर्ट म्हटल्यार न्याय देंवता, आनी कोर्ट हे सदांच क्लीन आसपाक जाय, टायडी, क्लीन एंड टायडी आसपाक जाय, कळ्ळें तुका? कित्याक सांग, तुमी आतां मास्कां बिस्कां बीन कंपल्सरी कोर्टान कंपल्सरी आहा सारकें। सो दॅट मिन्स क्लिनींग सुद्दां कंपल्सरी आसूंक जाय न्हू, आनी ते स्टाफान आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी सारकी पक्की निभोवपाक जाय। हांव डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता, लॉ डिपार्टमेंटाक, की हेचेर लक्ष घालपाचो आनी कोर्ट सरावंडींग आनी जे इंटरनल तुमचे कोर्ट रूम्स बीन आहा हे सारके क्लीन एंड टायडी थंय वयता थंय गैराव लोंबता, कळ्ळें तुका? तुमी येया स्वता आनी स्वता चॅक करा। देव बरें करूं।